देव बोडगेश्वर संस्थानाचो अध्यक्ष वामन पंडित, म्हज्या उजव्या सायडीक सेक्रेटरी सुशांत गांवकर, मागीर आमचो जॉयंट एटर्नी आमचो साईनाथ राऊळ, मागीर जॉयंट सेक्रेटरी आमचो कुणाल दारगळकर, आनी आमचे बाकीचे मेंबर्स आहा ते थोडे बिजी आहा. आयज आमचो देवाचो 33वा वर्धापन दिन आनी 91वा जत्रोत्सव आयज आमी वर्धापन दिन साजरो करता. आनी त्या खातीर हांव सगळ्या महाजन तशेंच आमचे जे भावीक आसा पळय तांकां एक विनंती करूंक सोदता की महाजनांनी पयलीं म्हणजे सगळ्यांनी हांगा येवन आपले म्हणजे स्वता येवन काम करचें, कारण लोकूय खूब जमता, भावीकूय खूब जमता आनी महाजन आसा पळय ते इतके दीस काम करता. आयज हे 8 दीस आमचे ऑफिशियल कार्यक्रम आहा ते 1 ते 8 पर्यंत सगळ्या महाजनांनी तशेंच भाविकांनी आमकां सहकार्य करचें. आनी आमी ज्यो सुविधा दिल्ल्यो आसा त्यो सुविधान लोकांकूय हांव हें करता की सांग करता की प्रत्येकान आमी 2 मंडप घातलेले आसा. ह्या सायडसून म्हापसा ते पणजे रोडाक 1 मंडप घातलेलो आसा आनी थंय आमी झिगझॅग लायन केलेली आहा. आनी प्रत्येक भाविकाक हांव सांगूंक सोदता की प्रत्येकान लायनीन रावचें आनी लायनीन रावल्या नंतर बरें दर्शन जातलें. म्हणजे गडबडी जावची ना, चेंगरा चेंगरी जावची ना, खंयसरूच प्रॉब्लेम जावचो ना. तशेंच त्या सायडीक आमचे हे आसा काळंगूट म्हापसा रोड आसा पळय थंयूय तसोच आमी मंडप घातलेलो आसा. तेन्ना प्रत्येक भाविकान त्या क्यून जर रावत जाल्यार म्हाका दिसता की वेवस्थीत लोकांक दर्शनूय मेळटलें. भितून सरल्या नंतरूय गडबड करची न्हू, चेंगरा चेंगरी जावची ना, तशें आमी सगळ्यो सुविधा थेयल्लेल्यो आसा. एक्झीट आमी 2 थेयल्लेले आहा. भितून सरल्या नंतर लेफ्टाक आमच्या ह्या सायडीक पणजे काळंगूट म्हापसा सायडीक आमी 2 एक एक्झीट केल्लेली आहा. तशेंच रायटाकूय आमी एक्झीट केल्लेले आसा. फ्रंट म्हणजे सायडीकूय आमचे एक्झीट आहा. खंयसरूच प्रॉब्लेम जावचो ना की बाबा गर्दी जावची ना किंवा बाबा खंयसरूच कोणाक भाविकाक अडचण जावची ना, अशें आमी आमच्या परीन म्हणजे कमिटीन जशें महाजनांनी बी आमच्या परीन आमी सगळी वेवस्था केल्लेली आहा. जर प्रत्येकाक दिसता की काही सूचना कितें 1 ते 8 पर्यंत आमची जात्रा चालू जातली, तेन्ना जर कोणाक जर सूचना करपाची आसा तर आमी तेतून काही बदल करूंक शकता. अशेंच ना की आमचे काही गोश्टी कितें तरी खंय तरी चुकतले ते तुमी आमच्या नदरेक हाडपाच्यो. आमी सहकार्य करपाक हे आसा. आनी मागीर आमचे 2 म्हणजे 1 ते 8 हितून आमचे कार्यक्रम आसा आनी आमी सगळे सांस्कृतीक कार्यक्रम थेयल्लेले आसा. 1 ते 8 1 तारखेक आमचे 2 आयच्यान सुरू जाता. आयज आमचे 2 कार्यक्रम आसा.